हांगासर ही एक संगत तुमच्या गमनाक हांव दवरतां, तुमी सारकें समजून घ्या. आमी देवादीन जाल्ल्या मनशांक ताच्या उपरांत आमच्या परिस्थिती प्रमाणे मीस करता. म्हयन्याचे मीस, आतां खंयच्या दिसाचे मीसच म्हूण सांगूंक जायना, पूण मीस दिता आमी. वर्साचे मीस खंडीत चडी जावन दितात, वा म्हयन्याचे मीस आनी 7व्या दिसाचे खले मीस दितात. तुमी मीस हांगा तुमी चिंता, हांगा मिसाचेर त्या दिसाच्या मिसाचेर वाचपां, शर्मावूं, भावार्थाचें प्रार्थना सगळें आसता, ना म्हणचें कांय ना. आनी मागण्या पैकी उत्तम मागणें मिसाचें बलिदानच आसता. ताच्या उपरांत तुमी सिमित्रे कडेन वेतात. हांवें पळयलें, म्हजें ऑब्जर्वेशन तशेंच जायत्या जाणांनी येवन सांगलें, त्या सिमित्रे कडेन एक एंडलेस कितलो वेळ म्हणून ना. थंय सिमित्रें तें तशेंच, हॉलान ती तशेंच वचून थंय वचून त्या खटखट्या वदाक इतलें एक लांब कांतार सुरू करतात गे, सादारण थंय तनपाटी येनातल्या पर्यंत सुरू करतात. सो हियर आफ्टर हें उडास्तोरा फोंडा कडेन कालें करूंक तुमकां आमी हरयेपटी सिमित्रे वेताना आमचो भावार्थ प्रगटता. भावार्थ जायत गे देखून फोंडा कडेन गेल्ल्या तक्षण बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मे आनी आमी हेंच फॉलो करीचे हर एकल्यांनी. जायत की देखून कोण मागणें शिकयता ताणें थंयसर उडास दवरचें. कित्याक म्हणल्यार फोंडा कडेनच रावूंक ना आमकां, फोंडा कडेन तनपाटी येवंक आसा आमकां, परत्यान फोंडा कडेन आमकां व्हरता म्हणसर. देखून नागी थंयसर वचून तुमी डायरेक्ट बापाच्या पुताचें नांवी काडचें, सतमंतान तुमी म्हणचें, आनी ताच्या उपरांत एक आमच्या बापा, एक नमान मरिया आनी एक आनंद बापा देवादीन जाल्ल्या त्या व्यक्ती पासून भेटोवचें. दुसरो आमच्या बापा देवादीन जाल्ल्या हांगा निकेपिल्ल्या सर अज्ञा पासून मागचें. विथ दॅट इट इज ओवर. थंय कांतार गितार लांबोवन वोण व्हरनाकात. क्लियर हियर आफ्टर? मागीर थोड्या जाणांनी फादर उदक आसा घेवन हांगा धांवन येवचें. थंय खटखट्या तुमी करेक्ट 12 वरार पावतात. अळे पयल्यान तो आमकां 12 वरार सिमित्रे वचोंक सोडून आपूण तुमी धैर्यान वेतात म्हणना. ओके, नेक्स्ट फॉलोड बाय हॉलांत. हें हांव पळयतां. थंय वचून परत्यान इतली लांब एक श्रद्धांजली व्हरची, ती ताका एंडच ना. हांव पळयता त्या दिसा आची म्हयन्याची वर्साची मिसां समेत एक वेळार जेवण दिनात तुमी. 1.5 वरां उपरांत जेवण दितात. आसल्यो चाकल्यो आसल्यो त्यो यो म्हणून इतल्या लांबून ओडोन करतात ते. सो हॉलांत कालें करचें. वचून डायरेक्ट गेल्ल्या तक्षण एक कांतार तुमी म्हणचें. भावार्थाची प्रार्थना दया करून थंयसर करिनाकात. हांगा इगर्जेंत पुरो वयल्या वयर करनाकात. नो डुप्लिकेशन्स हियर आफ्टर. जायत गे हें उडास्त वरां हांगाय करतात, थंय करतात, फोंडा कडेन करतात, ताका एंडच ना. देखून हांगासर हॉलाक गेल्ल्या तक्षण एक ल्हानशें कांतार आनी पवित्र आत्म्याच्या काणी 11 पॅराग्राफां म्हणनाकात. थंय एकच म्हणलें. आदल्या फावटी एकलो सांगलो, डायबिटीस आसल्या एकल्यान सांगलें खंय, यू कॅन ईट 1 फ्रूट म्हणून सांगलो लागलो खंय. डेफिनेटली आय विल हॅव जॅक फ्रूट म्हणालो खंय, पणस खाता म्हणालो खंय. तशें थोड्यान बुदवून जाता. तें ल्हानशें एक पॅराग्राफाचें एक कांतार सांगचें. ताच्या उपरांत ल्हानशें देवाचें उतार वाचा, मौनपणान मागा, कांतार सांगून एंड. जायत गे परत्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणून सांगूंक आसा जाल्यार मात ताका वचकाच परत्यान थंयसर लांबोन श्रद्धांजली कालें सांगतल्यात तुमी. हांगा मरणा दिसाय तेंच रिपीट केल्लें, हांगाय रिपीट केलें. तुमकां ताका उठोवन हाडूंक जाता जाल्यार ओके, नो प्रॉब्लेम. आणखी एक अर्द्या वराचो चड वेळ दिता हांव तुमकां. सो थोड्या फावटी आमी कळ्यो संगती करता, करेक्ट समजचें. सो हॉलांत हांवें क्लियर केलां. वचून कांतार सुरू केलें. थंयसून देवाचें उतार मात्र वाचलें. थंयसर ल्हानसो नियाळ आसा जाल्यार जस्ट वाचा. परत्यान भावार्थाची प्रार्थना ना, कंक्लूड विथ द प्रेयर. परत्यान ना, देव बरें करूं मनशा कडल्यान जेवण दिवन सोडा. जायत गे ह्यो संगती हांवें परत सांगचें. लांबोन चिंतून पळया खंय म्हणी बंद जाता गे म्हण चिंतलें. हें बंद जावचें ना.